विरेश बाब, या दोन काल सध्या एक तुझ्या वयल्यान व्हिडिओ व्हायरल जाता आणि एक्स एम एल एचो कित्याक तुवें मुंडा बांबोली वचोन हेचे डेल्टिनाचे आणि ग्रँड हायताचे हेजेर पोवयो भाजल्यो म्हणून. सो हेजेर कितें तुमी कहल्यो पोवयो भाजल्यो तिका? पयलो म्हटल्यार सरकार आसा बीजेपीचो, तेज्या गोंयान आसलो पट्टो बीजेपीचो, तेज्या फाटल्यान त्याच पंचायतीचे पंच मेंबर आसले, आदलो डेप्युटी सरपंचूय आसले, तेय बीजेपीचे. आनी पोलयो कोणान भाजल्यो ह्या त्या पंच मेंबरांक हेणें पयलीं विचारपाची गरज आसली. दुसरें म्हटल्यार जे हायताचे फाटल्यान जी रिटेनिंग वॉल आसली, ती रिटेनिंग वॉल इतलो तेंप आमी हाडून दवरिल्ली. आमचे कोर्टान गेल्ली आसा मॅटर, एनजीटीनूय मॅटर आसा, स्थगीत तेजें इन्स्पेक्शन करता. आतां हो इतलो तेंपान काल येवन उलोवपाक लागलो. आतां तूं इतलो आसलो, तुजो सरकार इतलो आसलो, नाल्यार त्या सरकारा कडेन तूं कित्याक वचोना आनी ती हाडूंक ना कित्याक? तूं कित्याक उगी रावलो? आमी स्थगीत रितीन ह्या सरकाराचो विरोध करीत आसा. ज्या सरकारान, ह्या बीजेपी सरकारान जी वाट लायिल्ली आसा, अशी नाका जाल्ली परमिशन्स ग्रांट करता, तेंचे टीसीपी डिपार्टमेंट, तेंचेच पंचायत आसा, तेंचीच सरपंच, ती लोकल सरपंच जी आसा कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीची, ती डिओना कोरगांवकर, ही सरपंच बीजेपीची महिला अध्यक्ष आसा. आतां हें तुमी जाणून घेवपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता तो आदलो आमदार मातशी तेजी याददाश्त कमी जाल्या, तो गजनी जाला दिसता, तेका लागून तेका याद उरना. आनी तो याद उरना म्हणून तो भलतेंच कितें उलयता. आतां वारावयले पोके फार मारपाचे बंद करपाची गरज आसा. कित्याक बीजेपीची फुडलो सरकार जो आसा, हो सरकार बीजेपीचो कसोच जावपाचो ना. लोक विटलेले आसा. ज्या तरेन बीजेपीन काबार केल्ले आसा आनी परमिशन्स ग्रांट करता. आनीक तेणेन उल्लेख केलो की पयर आमी रस्तो हाडोवपाक गेले, जावं ते प्रायवेट फॉरेस्टान हाडोवपाक गेले. आतां तेणेन सांगपाची गरज आसली की तेंचोच मिनिस्टर, जो टीसीपी मिनिस्टर विश्वेत राणे आसा, तेज्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत फॉरेस्ट पडटा, टीसीपी तेजे डिपार्टमेंटा अंडर पडटा. तांकां समज परमिशन दिलें तर डिपार्टमेंट करता कितें? पंचायती करता कितें? तुजी लोकल पंचायत तुज्या अंडर आसा, तुवें तांकां हार घातलेले, बरे व्हडले व्हडले हार घातलेले, आनी तुवें बीजेपीचे पट्टेय घालून तांकां मिटिंगेक भोंवता. सो हें करता कितें जेन्ना तूं अशी एलिगेशन्स करता? सो हें चिंतून हेणेन उलोवपाची गरज आसली. पूण तें म्हाका तरी दिसता की हो जो आसा, हेणें आपणाची पोळी भाजल्या आनी आपणाची पोळयेचेर हो दुसऱ्यांचेर फार मारपाक सोदता. सो तेणें आतां अशेंय म्हटलेलें आहा, तेणें जायतें डिवेलपमेंट केल्लें ह्या आदीं. तेणें नेवरा पंचायत बांदल्या, बातीम पंचायत बांदल्या आनी अशें जायतेच डिवेलपमेंटाचें काम चालू आहा. आनी आतां रिसंटली तेणें गोवावेले पंचायत हें केल्ली आहा. सो हेजेर तुमचें म्हणणें कितें आसा? तुमचे टर्माचेर तुमचें डिवेलपमेंट आनी तेचें डिवेलपमेंट कितें? पळय, तेणेन खुबशे फावंडेशन स्टोन घातलेले, खुबशे फावंडेशन स्टोन पेंडींग घातले. आनी ते फावंडेशन स्टोनाची कामां आमी फुडें येयल्या. आमी काम केलें. कित्याक सगळीं कामां हेणेन पेंडींग दवरून ती कामां प्रोसेडूच करिनासलो. आनी कित्याक प्रोसीड करिनासलो हेंय लोकांक खबर आसा. आनी जेन्ना सरकार आयज तो बीजेपीन आसा, बीजेपीच्या सरकारान प्रत्येक वेळा तो असोच म्हणटा की बीजेपी सरकार करता, बीजेपी सरकार करता. रस्त्याचेय तेणेन उल्लेख केलो. ते रस्तो कित्याक खणलो तोय आमी हेच्या पयलीं सांगलें की 40 वर्सां थंय पायपलायन ओल्ड आसली आनी ती पायपलायन परत परत फुट्टाली. ताका लागून ती पायपलायन घातली. लोकांक त्रास जाता, म्हाकाय खबर आसा. कित्याक तुमच्याच सरकाराचो तो तेणेन आनीक उल्लेख केलो की PWD मिनिस्टरा कडेन आपूण वयतलो आनी कितें आसता आपूण करून घेतलो. आतां PWD मिनिस्टरा कडेनूच ती फायल आहली. ऑलमोस्ट 1 म्हयनो ती फायल डिले उरली आनी हांव येवन मागीर हांवें पर्सनली वचून ती फायलीचेर सिग्नेचर घेवन ती मुवमेंट जाली. आतां तुमचे इतले सक्षम बीजेपी आसले आनी तुमचे मिनिस्टर आसले जाल्यार त्या टायमार तेंच्यान सायन मारून तेन्नाच क्लियर करपाक जाल्ली. तेका लागून डिले जालो म्हणून तो रस्तो टायमार जावपाक पावना. हें तूं सांगिना, तुका तें खबर ना. तूं वाऱ्यार पोके फार मारपाक तुका संवय जाल्या. सो हितून क्लियर कळटा की हेका कांयच खबर ना कितें चल्लां आनी कशें चल्लां तें, कशें कामां करून हाडलेलीं आसा ती आनी कशी आमी फुडें लोकांक वांगडा आसा. लोकांची जी कामां आसा, डेव्हलपमेंटल वर्क्स आसा, सांत आंद्रे मतदारसंघात आमी कितलींशीं डेव्हलपमेंटल वर्क केल्लीं आसा. आनी जेन्ना आतां आमी जेन्ना फुडें वयतले तेन्ना ही सगळी डेव्हलपमेंटल वर्क आमी दाखयतले. हांवें एक कावंट करपाची गरज ना, तो 2-3 कावंट करता. आमी कावंट केलो न्हू, तो कावंट काबारूच जावपाना. सो तुमचे आतां डिवेलपमेंट आनी तेचे डिवेलपमेंटाचेर तुमी कम्पॅरिजन करतले, कंपेर करतले? पळय, हे लोकांनी कंपेर करपाची गरज आसा. लोकांनी पळोवपाक जाय की विथीन 4.5 years आमी कितें काम केल्लें आसा.
कशा लोकां वांगडा आसा आमी आनी कशा लोकां फुड्यान पावल्ले आसा. हांव कंपेर करपाक कोणूच न्हू, लोक करतले. लोकांक मतदार इज अ राजा आनी राजा डिसायड करता की बाबा कोणाक निवडून हाडपाचो. सो इलेक्शन येवपाचें आसा, ते इलेक्शनाक आमी पळोवया. सो तुमकां अशें दिसता ते नेक्स्ट इलेक्शनाक कितें तेजी तयारी वो तो तुमचेर हेजें डिवेलपमेंटाच्या नांवान एटॅक करूंक सोदता अशें? पयलू म्हटल्यार तेणें आपणाची टिकेट राखपाची हें हांव विचारता. तो ताका मेळटा काय ना, काय आनीक कोण घुसपाक सोदता हें पयलू तेणें चॅक करपाचें. तो आयज ते पट्टो घालून फाल्यां तोच पट्टो आसतलो काय ना तोय तेणें चिंतपाचें. तुमच्या फुडें डावटफूल तेका बीजेपीचे तेच तुमकां सांगता, तेणें पयलीं चिंतपाचें आनी मागीर फोगोट्यो मारपाक चालू करपाच्यो. थँक्यू. थँक्यू.